गव्हर्मेंटान जी भुमिका घेतलेली आसा, तांकां आमची आदिवासीची भाशा कळना, ते आमच्या इतके सेन्सिटीव ना. तांकां दिसता तो फक्त पयसो पयसो पयसो, कळ्ळें न्ही? पूण आमकां ना. आतां तुमकां सांगलां तें पण सुरवातेकूच, अरे बाबा तुमी हांगासर युनिटी मॉल हाडून जे कितें आयज तेवटेच्यान इंदिरा नगराक लागून एके सायडीन आमी हेतून सांपडलेले आसा, हो गांव सोडून वचपाचो आमी? म्हाका सांग, हे जर जालें न्हू प्रशासन स्तंभ 15-16 बिल्डींग, तुज्या फावंडेशन कितक्या भितर वयतलें रे बाबा, कितक्या भितर वयतलें? विचार तुमच्या आर्किटेक्टाक जो कोण आसा तेका. आमचो हेजो जो तळ जो आसा तळ्याचो, तेच्या पोनाक वयतलें, उदक शुद्ध उरतलें? आं, आनी प्रत्येक हेची कॅरिंग कॅपेसिटी आसता गांवाची. आयज तुमकां खबर आसा आमचे कडेन कितके हे टन हें जाता ते, जवळ जवळ 1.5 टन आसा तो कचरो आमचो उरता दर दिसा. उदक जवळ 1.5 MLD आसा तें उदक आसा तें आमकां कमी पडटा. हें आसून तुमी हे जे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हें दिता पळय काय न्ही, तुमकां मात हें ना, कळना.